आयज पेडण्या खातीर झेडपी इलेक्शनाचें कावंटींग स्टार्ट जाल्लेलें आसा आनी म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळयता इंडोर स्टेडियम आसा पेडणे थंय हे कावंटींग स्टार्ट जाल्लेलें आसा ऑलरेडी आनी पयलो जो नंबराचेर आमचे हरमल कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा तेचो फर्स्ट रावंड जाल्लो आसा आनी त्या फर्स्ट रावंडान मनीषा कोरखणकर ही 2537 वोट्स मेळिल्ली आसा. तेच्या उपरांत ही BJPची आसा. नेटी फर्नांडीस म्हणून आसा ती काँग्रेसची आसा. तेका 1032 वोट्स मेळिल्ली आसा. आतां पळोवपाक गेल्यार इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट दोन आसा. एक आसा ते राधिका पालयेकर, तिका 2575 वोट्स मेळिल्ली आसा आणि दुसरी जी इंडिपेंडंट आसा ती श्रुतिका श्याम शेटये, तिका 621 वोट्स मेळिल्ली आसा आणि RGP हाची जेसिंता म्हणून आसा तेकाय बी 470 वोट्स मेळिल्ली आसा. आतां पळोवपाक गेल्यार जी फायट हांगासर दिसता फर्स्ट रावंडाक ती मनीषा कोरखणकर BJP आणि इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट राधिका पालयेकर यांच्या भितरच आसा आणि राधिका पालयेकर फर्स्ट रावंडाक 38 वोटांनी फुडें आसा मनीषा कोरखणकरा पेक्षा. आणि तुम्ही पळयता की हो जो ही जी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा हरमल ती फाटल्या फावटी सुद्दां इंडिपेंडंट कॅन्डिडेटच निवडून येयल्लो आणि ह्याय फावटी इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट फर्स्ट रावंडाक फुडें आसा. अजून पालये आणि केरी हांगासर ते रावंड आतां घेतलेले आसा. सेकंड रावंडाक आतां कितें जाता तेचेर हे भवितव्य कळतलें की कोण जैतिवंत जातलो आणि मागीरच आमी अनुमान काडूं शकता. आतां बॅलट पेपर्स आसा ते भवितव्य कळोवंक शकता कोणाचे ते. आतां बॅलट पेपर कोणाक गेल्यार ते पळोवपाक जाय. आतां हे फर्स्ट रावंडाक 38 वोट्स चड मेळ्ळ्या कारणान राधिका पालयेकर ही फुडें आसा. मनीषा कोरखणकर ही तेच्या फाटोफाट आसा. ताच्या उपरांत नेटी फर्नांडीस म्हणून ही काँग्रेसची ती तेच्या फाटोफाट आसा आणि मागीर श्रुतिका श्याम शेटये ही चवथ्या नंबरार गेल्लेली आसा.